नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबरां चित्रात प्रीती डिसूजाचो तुमकां मायमोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. जम्मू हांगासर जाल्ल्या आतंकी हमल्यात 12 जाणांक आयले मरण. 4 पुलीस, 2 जवान आनी 2 अधिकारी जाले शहीद. वास्को एका 9 वर्सां पिरायेचे सांत चलयेचेर अतिप्रसंग करपी दुबावीत आरोप्याक पुलिसांनी केली अटक. आनी चर्चिल आलेमांव काँग्रेसीच्या खासदारांचो फावर मारून आपणाक अपात्र करपाचो करता यत्न. आमदार कायतन सिल्वाचो आरोप. आनी आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग आनी नवाज शरीफ हांचे मदीं चलपी बसके वेळार जम्मू हांगासर जाल्ल्या आतंकी हमल्यात 12 जाणांक मरण आयले. 3 आतंकवाद्यांनी हिरानगर पुलीस स्थानकात घुसून पुलिसांचेर हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यांत 4 पुलिसांक मरण आयले आनी 4 जाण जखमी जाले. उपरांत थंय आशिल्ल्या एका ट्रकाच्या ड्रायव्हराक मारून पठाणकोट जम्मू महामार्गान ट्रक घेवन तांणी पळ काडलो आनी सांबा शारांत फारपेट करपाक सुरवात केली. ह्या हल्ल्यांत 2 आर्मीचे अधिकारी, 2 जवान शहीद जाले आनी हेर 3 गंभीर दुखापत जाल्या. कंडक्टर जो था उसको वहां पे फायर किया, ड्राइवर को साथ लिया और वहां से ट्रक को लेके नेशनल हाईवे की तरफ निकले. नेशनल हाईवे पे कुछ दूर आके ट्रक को इन्होंने अबंडन किया है. शायद ऐसा लगता है कि दूसरा कोई गाड़ी साथ लेके उसमें बैठ के और यहाँ पे सांबा का जो ये आर्मी का कैंप है इसके पास पहुंचे हैं और उसके बाद कैंप के अंदर घुसे हैं. RDX ब्युरो रिपोर्ट. वास्को एका 9 वर्सां पिरायेचे सांत चलयेचेर विनयभंग आनी अतिप्रसंग करपी गुरुप्रसाद यादव ह्या 27 वर्साच्या आरोप्याक अखेर पुलिसांनी अटक केली. दुबावीत आरोपी वास्को शांतीनगरांत रावतालो. बुधवारा उसरा रातीं पुलिसांनी सापळो रचून वास्को खारेवाड्या वयल्यान ह्या दुबाविताक अटक केल्या. पुलिसां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती वेल्यान 25 तारखेर चलयेच्या आवयन आपले 9 वर्सां पिरायेचे चलयेचेर अतिप्रसंग जाल्ल्याची कागाळ वास्को पुलीस स्थानकाचेर नोंद केल्ली. आपूण नाशिल्ल्याची संद पळोवन आपले चलयेचो विनयभंग जाल्ल्याचें तिणें कागाळीत म्हटलां. पीडित चलयेच्या आवयचे कागाळी वेल्यान पुलिसांनी बुधवारा रातीकडेन ह्या दुबावीत आरोप्याक अटक करून ताब्यांत घेतला. वास्को पुलीस स्थानकाचे निरीक्षक रुपेंद्र शेटगांवकर हांच्या फुडारपणाखाला पुलीस ह्या प्रकरणात फुडलो तपास करतात. वास्कोच्यान किरण बोरकाराचो रिपोर्ट. चर्चिल आलेमांव काँग्रेसीच्या खासदारांचो फावर मारून आपणाक अपात्र करपाचो करता यत्न असो आरोप बाणावलीचे आमदार कायतू सिल्वा हांणी केला. मात कायतू म्हणटा आपणाक मंत्रालयान आशिल्ल्या मंत्र्यांचेर पुराय विश्वास आसा. मडगांवच्यान मंदार नायक. म्हणजे इलेक्शन पिटिशन घायलो ना म्हणून आनी तशेंच मिनिस्ट्रीतूय केस घायलो ना म्हणून सो तेमी समहाव एक हायकोर्टासान दिल्ली हायकोर्टान एक केस विड्रॉ केल्या आनी सुप्रीम कोर्टान आतां 1 तारखेक केस आसा आनी तशीच 4 तारखेक मिनिस्ट्रीन आसा पर्सनल हियरींग आपयला. पूण एप्रेस आपोवपाक कारण जावन आसा की चर्चिल आलेमांव एक्स MLA, एक्स MP and Minister, PWD Minister, हो मॅडम हे सिटीजनशिपेचेर पर्सनल इन्फ्लुएन्स यूज करता. जे जॉन तेजो नेबर आसा ही केस घातल्याच तेमी नेबर आहा तो चर्चिलाचो ताचे नांवार केस घातलेली. तो जॉनाक तो ओपनली सपोर्ट करता आनी आपले इन्फ्लुएन्स यूज करता. मोस्ट मेन हे आसा जी काँग्रेस तो काँग्रेसाचे इन्फ्लुएन्स यूज करता. काँग्रेसाचे MP आसात तेंकडे उलोवन इन्फ्लुएन्स यूज करून हे डिस्क्वॉलिफाय करपाक तो पळयता. म्हणजे हातूंत आनी कसलोच लॉ ना. सो लॉयरा कडेन कोर्टान वयचे सुवातेक लॉ हे डिसायड करचे सुवातेक हे आपण पर्सनली आपले इन्फ्लुएन्स यूज करून म्हाका डिस्क्वॉलिफाय करपाक सोदता. तेका हाचेर क्लियरली बरयलां तो एड्रेस म्हणजे घालून ती लेटर धाडल्या आनी म्हाका सांगता तो चर्चिल आलेमांव इन्फॉर्म कर म्हणून हाचेर बरयल्लें आसा. श्री कायतन सिल्वा, रेसिडेंट हाऊस नंबर 1560/A, वासवाड़ा, बेनावली, सनसेट, गोवा. As I do not have a Churchill Alemau's address, Sri Silva is requested to kindly inform Sri Alemau of the action as
action taken by me on this petition, that he hand over to me in a Trichy Chennai flight while returning from Valangani. Minister and Justice question इतलो एक्सटेंड मनीस वचत म्हणून हांवें चिंतूंक ना. आनीक म्हाका फेथ आसा जो मिनिस्ट्रींत काम करतात ते, जो होम मिनिस्टर आसा ते सारके डिसिजन घेतले म्हणून, कसले इन्फ्लुएंस यूज करून अननेसेसरी इनोसेंट मनशांक स्वताचे न्ही. मुखावयल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks, ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty, triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty, non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development near Korlim Panchayat, Churchwado, Korlim, Ilas, Old Goa. Unbeatable Dance Academy presents Thunder Night 13, an all Goa inter-school solo dance competition. grand finale on 4th October 2013 at Ravindra Bhavan, Margao at 6 p.m. Live performance by DRD Little Master of Fame, Raghav K Rockstar Rohan. Dial to dance 9822-193700. Tickets available at Bombay Garments, Vasco. Pastry Palace, Margao. News channel partner RDX Goa. Thunder Night 13. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822-122-529 or 9689946529. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घ्यात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Tourism and water, protecting our common future. The Department of Tourism and Goa Tourism Development Corporation cordially invites you to the World Tourism Day Celebrations 2013 on 27th and 28th September 2013 at Inox Courtyard from 6:30 p.m. to 10 p.m. in association with Heritage Jazz. Entertainment program, Day 1, 27 September 2013, 6:30 p.m. to 10 p.m. Johnny Be Good with Bushka, Varun Carvalho and the two-timers of VH1 fame. Indiva, the all-women fusion band from Mumbai. Day 2, 28 September 2013, 6:30 p.m. to 10 p.m. Talking Drums featuring Carlos and Friends, Remo Fernandez and Microwave Papadums, and Authentic Goan Food Court. Entry free. विसा उपरांत तुमकां येवकार. गोंयचे लोकसभेचे दोनूय सीट काँग्रेसूच जिखतली अशें आदले मुखेलमंत्री रवी नायक हांणी सांगलां. परिवर्तनाच्या सरकाराचें काम लोकांनी पळयलां आनी आतां लोकांक भाजपाचो वाज आयला अशें तांणी मुखार म्हळां. पणजेच्यान संजय मुनाली. गोंयचे लोकसभा इलेक्शन जे आसा हे दोनूय सीट हे काँग्रेसीक मेळटले नक्की.
हें आसा कितें आमचें इलेक्शनां लोक फेडअप जाल्ले आसा. लोकांक कळ्ळें की आमी जे सरकारचे चेंज केल्ले, सरकार नवें हाडलें, आमकां कितें बेनिफीट जातले ते लोकांनी पळयलें आनी लोकांनी पळोवन ते लोक विचार करतले दोनूय सीट हे काँग्रेसीची हाडपाक. आतां बाकीची तिकीट किंवा कॉलेशन किंवा आनी कितें आसा विथ एनसीपी और काँग्रेस हे ते हायकमांड जे आसा ते डिसायड करतले. पूण ऑप्शन्स आर ओपन फॉर यू इफ गिवन अ चान्स फॉर यू टू कॉन्टेस्ट लोकसभा ना इलेक्शन. सद्या हांव तेजी कांय उलयना, सद्या कांयच उलयना. कळ्ळें तुका. आतां ते कित्याक नॉर्थाक तेणी फाटल्या वेळार एनसीपी दिली. ना तुमी सिनियर मोस्ट काँग्रेस लिडर आसा, तुमी चीफ मिनिस्टरूय आसले, होम मिनिस्टर आसले, सो तुमी सिनियरिटी पळोवन तुमचेंय नांव अशें डिस्कस जालें. ना पूण ते इट इज विथ हायकमांड, कित्याक हायकमांडान कॉलेशन डिसायड केलें. भाजपा सरकार राजकीय भेदभाव करून कांय अधिकाऱ्यांक पिडपाचो यत्न करता असो आरोप काँग्रेसीचे म्हणणारे सुदीप तामणकर हांणी केला. भलायकीच्या कारणांक लागून खंयच्याय एका अधिकाऱ्यान आपणाक बढती नाका म्हटल्यार सरकारान तांकां रोखडोच मेमो काडल्यात आनी हे सगळे राजकीय राग काडपाच्या हेतांतल्यान जाता अशें तांणी फुडें सांगलां. पणजेच्यान संजय मुनाली. फाटल्या दिसान आमी एक्सटेन्शनाच्या विशयाचेर एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी जवळ जवळ 27 लोकांक ज्यो एक्सटेन्शन दिल्या तेचेर त्या संदर्भान प्रेस घेतलेली. ती प्रेस जाल्या उपरांत तुमच्या सहकार्यान एक बरी ताका प्रसिद्धी दिल्या उपरांत विशयाची सिरियसनेस पळोवन खुबशे गव्हर्मेंट सर्वंट जे आसा तेंच्यांनी आमचे कडेन परतो एक संपर्क करून कशा तरेन एकूच सरकार मनोहर पर्रीकाराच्या नेतृत्वा सकयल जे सरकार गोंय राज्यात चलता ते सरकार कशा प्रमाणे भेदभाव करता ह्यो काही गोष्टी आमकां उपलब्ध जाल्यो. आतां कितें जाता सरकारी अधिकारी असल्या कारणान रिवेंज घेता म्हणून खंय तरी कोण ओपन येवन उलोवंक शकना. पूण काही ऑफिसरांनी संपर्क करून आमकां अशें तांकां मेमो इश्यू केल्ले सुद्दां म्हाजे कडेन पुरावे दिल्ले आसा की जर खंयचो ऑफिसर हेल्थाक लागून हेल्थाचो विशय जर फुडें करून प्रमोशन ताका जे पळय दिता डिपार्टमेंटान ते जर नाका म्हणीत रिजेक्ट करीत जाल्यार तांकां हेड ऑफ डिपार्टमेंट जे पळय आसा किंवा लॉ डिपार्टमेंटा कडसून इमिजिएटली मेमो इश्यू करपाचे प्रकार घडल्यात एक 4-5 ऑफिसरां. आनी तितून म्हटलां कितें की सकयल आवाजता की काही मेडिकल कारणांक लागून जर कोण खंयचो अधिकारी जर प्रमोशन जर नाकारता सरकारा कडेन जाल्यार हे हांगासर म्हणटा कितें की तूं जर प्रमोशन घेयना जाल्यार तूं दुसरो जो एम्प्लॉई आसा ताका ब्लॉक करतलो. पूण आमी प्रश्न करता सरकाराक तुमच्या माध्यमांतसून की जर हांगासर तुमी जर अशें सतावणूक चलयल्या सरकारी अधिकाऱ्यांची 500 सरकारी अधिकाऱ्यांची आनी ह्या संदर्भात पेटिशनां सुद्दां हायकोर्टान फायल जाल्ली आसा आनी ती पेंडींग आसा. हांव फक्त कितें आतां नांव घेयना त्या ऑफिसरांचें पूण म्हाजे कडेन सगळ्यो पुरावे उपलब्ध आसा की हायकोर्टान पेटिशनां सुद्दां ह्या संदर्भात मेमो पळय जे इश्यू केल्या तांकां ते चॅलेंज करपाक हायकोर्टान पेटिशनां सुद्दां त्या लोकांची पेंडींग आसा. तरी आसतना एका वाटेन सरकार सर्रासपणे प्रत्येक कॅबिनेटाक एक ना एक अशें एक्सटेन्शन दिवपाचो निर्णय घेता गोंय राज्यांत आनी जर कोण तर खंयचोय ऑफिसर एक तर प्रमोशन पळय डिपार्टमेंटल जे पळय दिता ते प्रमोशन जर नाका म्हणीत कितें हेल्थाचे प्रॉब्लेम किंवा आनीक कसल्या कारणांक लागून जाल्यार ताका हांगासर मेमो इश्यू करून तेची सतावणूक केली वयता. CCS रुल्सा प्रमाणे तेचेर एक्शन घेतली वयता अशी धमकी हांगासर दिली वयता ह्या ऑफिसरांक. गिरायकांक आपल्या अधिकाऱ्यांची माहिती आणि संबंधित अधिकाऱ्याची जागृताय घडोवन हाडपाच्या हेतान भारतीय दूरसंचार विनिमय प्राधिकरणान गिरायक मेळावो घडोवन हाडलो. ह्या मेळाव्यात कॉलिंग टॅरिफ गिरायकांनी कितें करचें आनी कितें करचें न्हय ह्या बाबतींत मार्गदर्शन दिलें. पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. प्रोग्राम इज बीइंग कंडक्टेड बाय TRI, Telecom Regulatory Authority of India, and being in charge of West Zone, I am conducting this program at Goa. Through this program, the objective of TRI is to inform the consumer about their rights regarding the telecom services. What are the tariffs? What are the rights? Upper limit of tariffs, roaming free, or different regulations which is coming time to time, and do's and don'ts
like I told you, don't respond to +91 calls, and what are the UCC regulations? +91. Why? If any calls other than +91, no need to. One should not respond to any call other than coming from +91. Otherwise, they will be charged with the premium rate, which is not good for the consumers. And through this forum, the basic objective is to bring operator and consumer together, so that the objective of TRI that regular growth of telecom services is maintained, so that the overall growth of telecom is maintained. Taken feedback from the consumers, we will reconcile it and send it to the TRI, so that if any further improvement is required, they can incorporate these suggestions. तर परत एकदा घेऊया एक लहानसं विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Ponda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners ₹1 lakh, runners ₹50,000, third chef ₹10,000, trophy 2-day outside stay, age limit 5 to 15 years. For workshop, audition and competition, registration started, last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving, also 6 months and 1 year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 2319-298 or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Naga Masjid, Ponda, Goa. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना, पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832-241-1350 or 9326-11491. Dombin Social, Cultural and Sports Club presents All India Second Bicycle Race, Course Cycling Safe Fuel, from Vasco Municipality to Verna and back on 2nd October 2013 at 10 a.m. opposite Marmugao Municipal Council, Vasco, in memory of our beloved Jose Nicolau de Souza. First prize 50,000, second prize 25,000 and third prize 15,000. For details, contact Pritam Naik 9923692910. विसा उपरांत तुमकां येवकार. सहकाराच्या नांवान स्वाहाकार करपी लोकांनी स्वाहाकार कुशीक काडून दवरलो जाल्यारूच सहकार क्षेत्र फुडें वतलें अशें सभापती राजेंद्र आर्लेकर हांणी सांगलां. पेडणे तालुको शेतकरी सेवा सहकारी सोसायटीन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या वेळार जेबी भिगी आनी हेर मानेस्तू हजर आसले. पेडणेच्यान विनोद मेथर. बिना सहकार नहीं उद्धार.
सहकार जर नसेल तर उद्धार होणार नाही, असं खरं म्हणजे आजचं ब्रीदवाक्य आहे. पण अनेकदा आपण या सहकाराच्या बाबतीत वेगळी भूमिका घेतो. म्हणून मी मगाशी म्हटल्याप्रमाणे काही संस्थांच्या चर्चा सारख्या होत असतात, काही संस्थांच्या काही सहकारी बँकांची नावं चर्चेत येत असतात. याचं कारणच आपण त्यातला सहकार विसरलेलो आहोत आणि त्या सहकाराच्या नावाने आपण स्वाहाकार करत आहोत की काय, अशा पद्धतीची शंका मनात येते. हा स्वाहाकार जो आहे तो ज्या दिवशी आपण बाजूला ठेवू त्या दिवशी खऱ्या अर्थाने सहकाराकडे आपण पुढे वाटचाल करू. आमच्या सरकारान या वर्सा खुबश्यो स्किमी डिक्लेअर केल्ल्यो आसा. तातूंत म्हणजे एक म्हणजे ज्यो संस्था 50 वर्सां त्या संस्थेन कंप्लीट केल्या अशा संस्थांक 2 लाख दिवपाची एक आमची तरतूद आसा. म्हणजे 50 वर्स अशें धरून एक सरकारची एक स्कीम आसा. त्या शिवाय जे सोसायटीचे ज्यो सोसायटी आसा, दुधाच्यो सोसायटी आसा, आनी ज्यो दुधाच्यो सोसायटी 150 ते 200 लिटर अशें दितात, तांकां एक प्रत्येक ग्रँट म्हणून दिवपाचें केलां. ताचे वयर आसा तांकां 1 लाख आनी 1.5 लाख अशे तरेची स्कीम आसा. ही स्कीम प्रत्येक सोसायटीने घेवची अशी म्हणजे तांचे कडेन आग्रहाची मागणी आसा. कोकणी भाषा मंडळाचे वर्सुकी साहित्य सेवा, शिक्षण, पत्रकारिता आणि कार्यकर्ता पुरस्कार जाहीर जाल्यात. कोकणी भाषा मंडळान मडगांवां घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत मंडळा वतींचे वट्ट 9 पुरस्कार जाहीर केले. 30 सप्टेंबराक मडगांवच्या गोमंत विद्यानिकेतनात जावपी मंडळाच्या 51व्या वर्धापन दीस सुवाळ्यात राज्यपालाचे हस्तुकी हे पुरस्कार भेटयले. मडगांवच्यान मंदार नायक. राज्यपाल भारतविंद वांशू हे आसतले. बरोबर 4 जावन 31 मिनटांनी म्हळ्यार सारको टायमार सुरू करपा खातीर आमी तशें म्हणलो की 4 जावन 31 मिनटांनी ह्या कार्यावळीक सुरवात जातली. ह्या कार्यावळी भितर आमी वर्सान वर्स खूब पुरस्कार दितात. वट्ट 9 पुरस्कार आसात. आनीक ज्यो कोंकणी विशय घेवन जे 10वी 12वी BA आनी MA हातूंत भितर पयले क्रमांकान उत्तीर्ण जातात तांचे खातीर बी इनामां आसतात. ह्या मंडळान पोरू वर्साच्या वर्धापन दिसाचे निमित्त साधून प्रश्नमाची सर्त आयोजित केला. ॲडव्होकेट अरुण सिंगमाळ यादस्तीक प्रश्नमाची सर्त या वर्सा या सर्तीचे दुसरे वर्स आम्ही एक प्रयत्न केला की जी पोरू जैतिवंत जी टीम आशिल्ली फादर आग्नेल महाविद्यालय पिलार थंय ही सर्त अंदू आमी आयोजित करता आणि दर वर्सा जैतिवंत सर्तकाच्या महाविद्यालयान ही सर्त आयोजित करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. अंदू वर्सा ही सर्त 28 सप्टेंबर म्हणजे ते शेनवाराक जाता. सकाळी 9 वरांचेर ही सर्त सुरू जातली आणि तातूंत उच्च माध्यमीक विद्यालयां, महाविद्यालयां तशेंच गोंय विद्यापीठ पार्टिसिपेट जातले. आणि सगळ्या या महाविद्यालयान सगळ्या शिक्षणीक संस्थांनी आमी माहिती पावयल्ली आसा आणि जवळ जवळ म्हाका दिसता 20 महाविद्यालयांचे आमकां ऑलरेडी रिस्पॉन्स आयिल्लो आसा. ह्या सर्तीन जे विजेते जातले तांकां पयलें इनाम म्हणून 2000 रुपया रोख, घोळटो करंट, प्रशस्तीपत्रक तशेंच यादस्तीक फावो जातले. दुसरे जे येतले तांकां 1500 रुपया रोख, प्रशस्तीपत्रक आनी यादस्तीक. तिसरो येतलो ताका 1000 रुपया प्रशस्तीपत्रक आनी यादस्तीक आणि जो चौथो येतलो ताका 500 रुपया रोख, यादस्तीक आनी प्रशस्तीपत्रक फावो जातले. ऑक्टोबराचे 2 तारखेर जावपी महात्मा गांधी जयंतीच्या फाटभुंयेर गांधीजीचे विचार साबार लोकां मेरेन पावोवपाच्या हेतान महात्म्याचो पुनर्सोध ह्या विशया वेल्यान गांधीवादी विचारांच्या महोत्सवाचे आयोजन केला. 5 ऑक्टोबरा सावन दर शेनवारा 5 विशयांचेर वेगवेगळ्या मानेस्तांचे व्याख्यान जावपाचे आसा. पीसफुल सोसायटी अँड काउन्सिल फॉर सोशल जस्टिस अँड पीस हांच्या जोडपालवान ह्या व्याख्यानाचे आयोजन केला. पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. This is a rather unusual festival which we are going to have, and many people will be intrigued about the reason for us having this. All of us are aware that nationally we honor Mahatma Gandhi on his birthday on the 2nd of October. It's called Gandhi Jayanti, and chief ministers of the states will go and garland the statues of Mahatma Gandhi on that day. The statue of Mahatma Gandhi will be washed only for that occasion. For the rest of the year, nobody bothers. And in some places, the Boy Scouts and the Girl Guides and the police band
will have a march past, and some minister will take a salute. And that is, you will agree, more or less the extent to which the commemoration of Gandhi's birth, which we have titled Festival of Gandhian Ideas. This is a program which is a series of 5 lectures which will come on in the month of October, every Saturday of October. Then the 5th lecture will go to November 9th. The Festival of Gandhian Ideas is jointly organized by 2 organizations. The first one is Peaceful Society, whose Executive Secretary is Mr. Kumar Ganamani, and the other organization is Council for Social Justice and Peace. And Mr. Kavya Fernandez, the Executive Secretary of the Council for Social Justice and Peace. निमाणीकडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. जम्मू हांगासर जाल्ल्या आतंकी हमल्यात 12 जाणांक आयले मरण, 4 पुलीस, 2 जवान आनी 2 अधिकारी जाले शहीद. वास्को एका 9 वर्सां पिरायेचे स्थान चलयेचेर अतिप्रसंग करपी दुबावीत आरोप्याक पुलिसांनी केली अटक. आनी चर्चिल आलेमांव काँग्रेसीच्या खासदारांचो फावर मारून आपणाक अपात्र करपाचो करता यत्न आमदार कायतन सिल्वाचो आरोप. इतले ताचे कोंकणी खबराचित्रां सोंपता. पळयत रावत RDX गोवा. देव बरें करूं.